सकाळी ते अचानक कितें तरी घडल्या कारणा खातीर ताका ह्या झाडा खातीर जे दिसता म्हाज्या फाटल्यान जे झाड आसता किंवा गाडी आसता ती अशी डॅमेज जाली म्हणजे ताका एक्सिडेंटली जाली. आता कितें रियल सीन जाले ते एक्चुली तांकांच खबर आसता तशें म्हणजे ते मातशे इंजर्ड जाल्या आनी तांकां आमी जस्ट आतां ह्या आरजी हॉस्पिटलांत तात्पुरते वांगडा इमिजिएट एडमीट केल्या आनी आतां आमी तांकां बांबोळे शिफ्ट करता. म्हाका जे डिटेल जे कितें आसता जेन्ना ते इंजर्ड जावन आतां जे मातशे अनकॉन्शियस सुद्दां आसा ते मागीर सारके जाल्या उपरांत आमकां सुद्दां म्हणजे तेंच्या कडल्यान आमी स्टेटमेंट घेतले क्लियरनेस घेतले पण जे तेन्ना जे आमचे आमकां डिटेल मेळटले तेन्ना आमकां सुद्दां म्हणजे डिटेल मेळटले अशें हेच इतलेंच म्हाजें सांगपाचें आसता. आमकां नांव सांगूं शकता तुमी? नांव तर आमचो सुनील कोरगडकर कंडक्टर आनी मुकेश शेडगांवकर आमचो तो ड्रायव्हर आसता आनी त्या शिवाय आनी एक आमचो ड्रायव्हर जे ड्युटेक येतालो ते गाडयेन आसा तो मातसो ताका जस्ट व्हडलोसो मार लागूंक ना पूण तो एडमीट आसा तसो हॉस्पिटलांत. ताजें नांव? ताजें नांव प्रज्योत बाळे म्हणून. बरोबर.